नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कताराचे आदले अमीर शेख हमद बिन खलिफा अल थानी हांकां वयाच्या 74व्या वर्सा मरण आयलें. तांच्या सन्मानार्थ भारतान आज एक दिसाचो राष्ट्रीय शोक जाहीर केला. परराष्ट्र मंत्रालयान काल दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या शोक दिसा निमित्त देशभरात जंय नियमीतपणान राष्ट्रध्वज हुबयता अशा सगळ्या इमारतींचेर तो अर्द्यार हुबयतले आनी खंयचोय अधिकृत मनरिजवणेचो कार्यक्रम जावचो ना. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शेख हमद हांचें वर्णन दूरदर्शी फुडारी म्हूण केलां जांणी कताराक विकास आनी समृद्धीच्या उच्च तेंगशेर व्हेले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांच्या मरणाचेर शोक उक्तायला. दुदाच्या सुदारीत खरेदी दराची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी भारतीय किसान संघान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. शेतकाऱ्यांक थाकाय दिवपा खातीर वेळ वगडाय नासतना ही सुदारीत दर लागू करची अशें संघटनेन मागलां अशें अखिल भारतीय किसान संघाचे अध्यक्ष के साई रेड्डी हांणी पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलें. ह्या वेळार संघटनेन राज्यांतल्यो शेत जमनी बिल्डरांच्या ताब्यांत वचपा संदर्भात हुस्को उक्तायलो. शेती खातीर गरज ती जमीन तिगोवन दवरपा खातीर सरकारान ठोस उपाय येवजण्यो आंखच्यो आनी शेत जमनीची हेर कारणां खातीर जावपी रुपांतर आडावचें अशें आवाहन तांणी केलां. कृशी खात्यान शेतकारां खातीर गरजेच्यो येवजण्यो प्रभावीपणान राबोवच्यो तशेंच धोरणांचो प्रत्यक्ष लाव शेतकारां मेरेन पावोवचो अशेंय संघटनेन मुखार म्हळां. खेरीज संजीवनी सहकारी साखर कारखानो परतून सुरू करचो अशी मागणी संघान मुखेलमंत्र्या कडेन केल्या. विद्यार्थी हे खंयच्याय राज्याचे तशेंच देशाचे उदरगतीचे मुखेल आधारस्तंभ आसून देशाचे उदरगतीत ते मोलाचें योगदान दिवंक शकतात अशें सभापती गणेश गांवकार हांणी म्हळां. दिवचलेच्या हिराबाय झांटये यादिस्तीक सभाघरांत गुणी विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ही कार्यावळ शिक्षा विजनाचे वतीन घडोवन हाडिल्ली. कार्यावळीक डॉ. स्नेहा मांबरे, आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हाजीर आशिल्ले. दरेक विद्यार्थ्यान आपल्या पालकांचो तशेंच आपल्या मुल्यांचो आदर दवरूंक जाय कारण तेच वरवीं दर एकलो जिणेंत यशस्वी थारता अशें डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यांत उलयतना म्हणलें. म्हाका कंप्युटर कळना पूण म्हजे कडेन कितें दाखयता खबर आहा तुमकां? कोणाक कंप्युटर पण कळटा तेका हायर करपाचो, तेजो प्रायस पेड करपाचो आनी तो कंप्युटर कितें पळय करूं शकता ते म्हाका जाय तसो करून घेवपाचें. आनी त्या खातीर एक लक्षात दवरा, प्रत्येकान कडेन तो इन्स्ट्रुमेंट आसपाक जाय अशी गरज ना. इन्स्ट्रुमेंट चलोवपी मनीस आनी आपल्याक कितें जाय तें करून घेवपी मनीस हितून भितर व्हडलो फरक आसता. कोंकणी लेखक संघ ज्येश्ठ साहित्यिकांक साहित्य तपस्वी हो सन्मान दिवन भोवमानीत करता. पयले साहित्य तपस्वी ज्येश्ठ लेखक महाबळेश्वर सैल आशिल्ले. ह्या वर्सा दुसरो साहित्य तपस्वी सन्मान ज्येश्ठ साहित्यीक पुंडलीक नारायण नायक हांकां जाहीर केला. ही कार्यावळ आज सांजेच्या 5 वरांचेर वळवय पुंडलीक नायक हांच्या घरा घडोवन हाडटले. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या स्थापन दिसाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत शरदचंद्र शणै, परिशदेचे कार्याध्यक्ष चेतन आचार्य, मानाचे सोयरे टायटस नोरोना आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार साबार मानेस्तांचो भोवमान जालो. तातूंत मोहन मंजुनाथ शेट, कृष्णमुर्ती वामनाचार्य, प्रशांत हुळेकार, व्यंकटेश प्रभू, जेम्स डिसोजा आस्पावता. ज्येश्ठ नाटककार पुंडलीक नायक हांकां माधव मंजुनाथ शाणबाग जीवन सिद्धी पुरस्कार भेटयलो. राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2026 खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची तारीख आतां 17 जुलय मेरेन वाडयल्या. हे आदीं ही तारीख 10 जुलय आशिल्ली. भारत सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान जारी केल्ल्या परिपत्रका प्रमाण जे पात्र शिक्षक अजून मेरेन नोंदणी करूंक शकूंक ना ते आतां 17 जुलय 2026 मेरेन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्काराच्या पोर्टलाचेर वचून आपली नवी नोंदणी करूंक शकतले. तेच प्रमाण ज्या शिक्षकांनी आपली नोंदणी केल्या पूण अर्ज पुराय सबमीट करूंक ना तांकां आपलो अर्ज निमणो सादर करपाक 20 जुलय 2026 मेरेन वेळ दिला आनी थंय मेरेन हें पोर्टल उक्तें उरतलें. पुड्डुचेरी क्रिकेट संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 19 वर्सां पिरायेच्या सकयल्या मल्टी डे क्रिकेट सर्तींत गोंय पंगडाक उपवस्तादपण पदाचेर समाधान मानचें पडलें. केरळ पंगडान गोंयाक 83 धांवड्यांनी हारयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. भारतीय हवामान खात्यान नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33.3 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27
0.1 नोंद जाला. राज्यांत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.